हरेश, हो जो वाड हा जो तुजो आसा आनी हांगा हो फूटब्रीज आसा पळय तो सारको तेजी परिस्थिती वायट आसा, बॅड कंडिशन आसा. हाचेर कितें करतले तुमी? कितें आसा की वारंवार एवरी इयर जेन्ना पावस पडटा, हेवी पावस येता आनी फ्लड जाता. फ्लडान हो ब्रीज डॅमेज जाता. काळांतर खूब फावट हांगा आमी मिडिया घेतलेली आसा, हांवें सांगलेलें आसा की आमी हांगा वार्शीक नवे पद्दतीन हांगा ताका रिपेर करता. पूण कांय कारणांनी अशें कितें आसा, उदकाचो लोट इतको आसता की हो ब्रीज मोडोन वयता. आनी एवरी इयर प्री मनसून आमी ह्या ब्रिजाक रिपेर करता. आतां पयसो गव्हर्मेंटाचो आसूं नाजाल्यार कोणाचो आसूं, एक पयसो एक्स्ट्रा खंय तरी खर्च करप हें एक लॉसीस कशें दिसता. म्हणून हांवें हांगा रिजोल्युशन घेवन जेन्ना रवी नायक आशिल्ले तेन्ना ह्या फूटब्रिजार टोटल डेमोलिश करून एक कॉन्क्रिटाचो परमनंट ब्रीज करचो म्हणून हांवें रिजोल्युशन घातलें. कलवट हय. आनी ह्या फूटब्रिजाक ऑलरेडी एस्टिमेट जावन फायल फायनल स्टेजीर आसा. काही दिसा पयलीं हांगा पोटनिवडींग आसल्या कारणान हांगा कोड लागलेलो आनी तेज्या पयलीं फायनान्शियल अप्रुवला खातीर फायल खंय नाल्यार खंय अटकलेली. हे सगळे रितीन ह्या गजालीन ही फायल आतां क्लियर जाल्ली आसा. म्हाका सांगपाकूय बरें दिसता कित्याक हांव फूल कॉन्फिडंट हें काम आनी हो ब्रीज लोकांच्या खातीर, जशें तुमी पळयलां हांगा हेडगेवार स्कूल आसा आनी त्या सायडीन मेस्त वाड्यार जंक्शन आसा ज्या जाग्यार लोक बशीक रावता. हितूंतले हावजींग बोर्डांतले लोक तशेंच गांवकार वाड्याचे लोक हे सगळे जाण हांगासरल्यान ट्रॅव्हल करता. तशेंच भुरग्यांचो हांगा ट्रॅव्हल आसा. त्या खातीर हो ब्रीज शॉर्टकट ही वाट, त्या खातीर हो ब्रीज तितकोच गरजेचो जाता. सांगपाक बरें दिसतलें, ही फायल जी एस्टिमेट आसा ती अरावंड 35,48,000ची फायल पास जाल्ली आसा. आतां पावसाचो ऑलरेडी प्रभाव चालू जाल्लो आसा. इनॉग्रेशन करप आतांच्या टायमार आनी फूटब्रीज बांदप हें आतां लास्ट मोमेंटाक जातलें. सो कदाचित पावस सोंपल्या नंतर हो फूटब्रीज बांदून आमी घेतलें इनॉग्रेशन करून. ओके. आतां पूण जशी परिस्थिती जर पळयत जाल्यार सामकी बिकट परिस्थिती जी आसा. प्लस लोकांक जे येता हांगसरल्यान तांकां रिस्क आहा. इमिजिएट प्रिकॉशनरी एक्शन म्हणून आमी कितें घेवं येता, तुमी कितें घेतलें? इमिजिएटली फाटल्या दिसांनी आमी हांगा ऑलरेडी जे फोटो काडून हांवें व्हेल्ले त्या फोटो आमी ऑलरेडी PWRD AE कडेन आमी ऑलरेडी डिस्कस केला. पंढरीनाथ लवंडे सर आमकां बरो कंट्रिब्युशन करता आनी बरो हेल्प करता. ते इन्स्पेक्शन घेतले. कदाचित आयजूच जावं शकता इन्स्पेक्शन. कितें आसा की 1-2 मॅटर आसा ज्या खातीर आमी हांगा ह्या एरियान हें करताले. एक तर हो मॅटर ब्रिजाचो आनी मुद्दमून सांगूंक सोदता कित्याक फाल्यां सकाळी अशें जावपाक जायना की खंय ना जाल्यार खंय मिडियान आयल्यान म्हणून आमी तें. पूण फुडें आमचो सार्वजनीक गणपती आमी पायता. उदकाचो लेवल जेन्ना वयर आसता थंय एक स्टेपूय बांदपा खातीर आमी ऑलरेडी सराक मेन्शन केल्लें आसा. कदाचित आयज ना जाल्यार फाल्यां भितर हें इन्स्पेक्शन जातलें. टेम्पररी बेसीस आमी हो आतां परतून ब्रीज रिपेर करताले. तुमी पळयतले जाल्यार हे जे खांबे आसा त्या खांब्यांक सगळे लोटान व्हांवोन येता आनी लांकडां लागून उदक वयल्यान व्हांवता तेन्ना हो फूटब्रीज डॅमेज जाता. पूण अशें ना, एवरी इयर बाय प्रोसेस जशें डिसिल्टींग चालू आसता तसोच हो ब्रिजूय आमी रिपेर करता. आनी डिसिल्टिंगा नंतर जी माती जी हांगा उडयल्या कॉन्ट्रॅक्टरान तेवूय क्लियर करपाक वयतले. पूण हेच्या खातीर एक टायम प्रोसेस लागता. ओके. आतां जे प्रमाणे ब्रिजाची हालत आसा अशें दिसता की लास्ट टायम जें काम केल्लें तें एकदम सब स्टँडर्ड आहा. फक्त एक टॅक मारून जे पोल जे आसा ते लायले. प्लस व्हेरी थीक म्हणल्यार पातळ एंगल 1.2 एंगलाचेर हें सगळें फ्रेमवर्क जो केल्लो आहा. दिसपाकूच दिसता की हें सब स्टँडर्ड जालां म्हणून. हे फाटी प्रिकॉशनरी कितें घेतलें तुमी? जालें तें जालेंच. हय, टेक्निकली हेजो जो ब्रिजाचो जो एंटायर हें आसा स्ट्रेंथ आनी हें आसा तो खंय ना जाल्यार थंय WRD डिपार्टमेंट पळयता. पूण टॅगिंग आनी तुमी तशेंच म्हटलां तशें सबस्टेन्शियल अशें न्हू. पूण कशें आसा हे टेम्पररी जॉब आमी करता एवरी इयर. कित्याक की तो ब्रीज आसा पळय तेजो कॉस्टींग आतां जावन हो ब्रीज आतां बांदून जातलो. ह्या वर्सा सुद्दां अशें जावचें ना. पूण तुमी पळोवपाक गेल्यार आमी आतां ह्या फावट काम बरें घेतलें. कित्याक पोरू लोड कसो आसता, प्रेशर उदकाचें आसता की आमी कितकें काम केलें जाल्यार तो सुद्दां पूण पळोवपाक गेल्यार हें व्हांवोन वचूंक ना. पळोवपाक गेल्यार तो लोट येता, जी झाडां येवन हांगा अडकता ते झाडांनी हें सगळें बँड जावन पडलां प्रेशर प्रेशरान. ओके.